बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मगच्या बाबानो भयणीनो, आयताराच्या या दिसा सोम्याच्या जिवंतपणाच्या दिसा बापूय सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी सगळीं सांगता मेळ्ळ्या. देव आमचो आसरो जावन आसा, देव आमचे बोळ जावन आसा. आमच्या जिवितांत आमच्या जिणे पयणार तो आमचे संगी रावन आमकां सोलोन व्हरता. तस सोम्या जेजूक बापूय सक्रामेंतांत आमचो आधार, आमचो आसरो, आमचो राखणदार आनी मोगाळ इश्ट म्हूण वळखून घेवन ताका आमी स्वागत करया. गावन गीत तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो देव. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 16, पान संको 20 आनी 7, पेज नंबर 27, हिम नंबर ये 16. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रुपोळ्यो सोता, सगळ्या सक्ते तुझी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो शिकवणदार, तूं म्हजी घटा, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो शिकवणदार, तूं म्हजी घटा, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रुपोळ्यो सोता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. तुजे समोर हांव आसा सोम्या, तुंच म्हजो बरो गवळी, तुंच म्हजो बुजोनदार, तूं म्हजी गुपी सुवात.
सदांच म्हजो हात धर म्हाका चलोन व्हरचो म्हजो देव. सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या सक्तेन, सगळ्या म्हज्या मनान, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान सोम्या हांव तुजें आराधन करून तुजी स्तुती गायता, तुका हांव वखाणटा. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो भुजवंदा, तूं म्हजी गुपी सुवात, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो गवळी, तूं म्हजो भुजवंदा, तूं म्हजी गुपीत सुवात, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा करता, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घा तुका जिसो, ग्लाब तुका जिसो, स्तुती तुका जिसो, महिमा तुका जिसो, वखणी तुका जिसो. हालेलुया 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 हालेलुया. बोपोवी सक्रामेंतांत सोम्याचे हजारपण वळखून घेवन ताका आमी अर्गां दिवया, ताका आमी वंदिया. आमची जबाब आमी तुका वंदिता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. आमी तुका वंदिता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू सर्गींच्या उंड्या आमी तुका वंदिता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू आमच्या आत्म्याची भूक निवारच्या आमी तुका वंदिता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू जिव्या उंड्या आमी तुका वंदिता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू आमच्या देवा आनी आमच्या सडवंदरा आमी तुका वंदिता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू आमच्या मोगाळ इश्टा आमी तुका वंदिता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू दयाळाच्या सागोरा आमी तुका वंदिता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू रडतेल्यांचे बुजवणे आमी तुका वंदिता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू आमच्या एकच भरवोशा आमी तुका वंदिता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता.
पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू आमच्या तारोका आमी तुका वंदीत हांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू आमच्या वैजांच्या वैजा आमी तुका वंदीत हांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू आमचे बाचावे. पवित्र सक्रामेंत आमी तुका वंदीत हांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजू आमच्या जिवा आनी जिवंतपणा आमी तुका वंदीत हांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. एकेडेबर मौनपणी आमच्या काळजांत हांवन पवित्र सक्रामेंतल्या जेजूक आमी अर्गां दिवया. ताचें बरेंपण आमच्या जिवितांत आमी ओळखून घेवया. कीर्तन 20 आणि 3 या कीर्तनांत दावीद राय सर्वेस्पराक आपलो गवळी म्हूण वळखून घेवन ताची दया ताची रिस्त आपणाचेर निरंतरी आसा म्हणून वळखून घेता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत हांव सर्वेस्पराच्या घरांत जियेतलो म्हणटा तो. कितें वर्तें भाग आमचें सर्वेस्पराच्या संगातपणांत रावून ताका आमचो बरो गवळी म्हूण स्विकार करून आमचे जिवीत ताका आमी समर्पण दिवचें. ह्या आराधना वेळार आमचे मदीं हजर जाल्लो सोमी आमचो बरो गवळी म्हूण वळखून ताका आमी नमान करया. ताच्या आशिर्वादाखाल आदाराखाल सदांच रावून आमच्या जिविताची मेटा काडूंक ताची कृपा आमी मागया. तूं सोम्या म्हजो गवळी, तुजी दया दिश्ट आसा निरंतरी म्हूण सोम्याक आमी सांगून आमचे जिविताक आमी भेटोवन दिवया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको C2 पान संको 80 आणि 6 पेज नंबर 86 हिम नंबर C2. सोम्या मोजो गवळी, तुजी दया दिसता निरंतरी. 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 तरणे तनाच्या जाग्यारी, तरणे तनाच्या जाग्यारी. सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. नितळ उदकाचे बगलेरी, नितळ उदकाचे बगलेरी. सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय. तूं सोम्या मोजो गवळी, तुजी दया दिसता निरंतरी. सोम्या मोजो गवळी, तुजी दया दिसता निरंतरी.
नासलेले ते वाटेरी नासलेले ते वाटेरी सोम्या तू म्हाका व्हरून पावय सोम्या तू म्हाका व्हरून पावय सतानी तिचे सावळेरी सतानी तिचे सावळेरी सोम्या तू म्हाका व्हरून पावय सोम्या तू म्हाका व्हरून पावय तू सोम्या म्हजो गवळी तुजी दया दिसासा निरंतरी तू सोम्या म्हजो गवळी तुजी दया दिसता निरंतरी तू सोम्या म्हजो गवळी तुजी दया दिसासा निरंतरी सोम्या म्हजो गवळी तुजी दया दिसता निरंतरी तुजी दया दिसासा निरंतरी तुझी दया दिसता निरंतरी तुझी दया दिसासा निरंतरी तुझी दया दिसता निरंतरी आमच्या सोम्याची दया दिश्ट आमचेर निरंतरी आसा कित्याक तो आमकां सांगता तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सोबे आसतलो न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना ते उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासोन वेसोनाय उज्याच्यो जिबो तुजें भस्म करच्यो ना ते कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव इस्रायलाचो पवित्र देव तुजो सर्वंदार तूं म्हज्या दिसतीन मोलादीक देखून तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुजे बदलाक मनशाक दिता आनी तुज्या जिवा बदलाक राष्ट्रांक दिता हांव तुजे सोबे सदांच आसा म्हणटा सर्वेस्पर देव मोगाच्या भाव भयणीनो सभारपोटी आमच्या जिवितांत आमकां बोगलां जावंक पुरो देव म्हजे तावन पयस आसा ह्या थोड्यापुटी आमच्या मतीन सवाल आयला जावंक पुरो देव कित्याक म्हजें मागणें आयकना कित्याक म्हजो देव म्हाका जाप दिना असलीं सवालां च्या मतींत आयलां जावंक पुरो तुज्या जिवितांत कश्ट पिडा आयलेल्या वेळार तुजी म्हणली कोणूच ना म्हूण तुका बोगलां जावंक पुरो जशें त्या 30 आनी 8 वर्सां बेतसाइदा तळ्याच्या कुशीक आशिल्ल्या त्या पिडेस्ताक बोगलेलें तशेंच तुकाय तुज्या जिवितांत बोगलां जावंक पुरो पूण आज जेजू तुका सांगता तुजी कोणूच तुका ना म्हूण बोगल्या जाल्यार हांव तुजे संगी आसा हांवच तुजो खरो बरवसो जावन आसा म्हाका साध्य म्हणलें कितेंच ना त्या 30 आनी 8 वर्सां पिडेंत आसलेल्या
त्या आरेगराच्या पिडेस्ताक जर सोम्यान उठ आणि सल म्हूण सांगलें, तुजे हातून घे आणि सल म्हूण ताका सांगलें तर तोच जेजू आज तुजोय बरोबसो म्हणून ताका तूं स्विकार कर. सोम्याक ह्या वेळार सांग, सोम्या तूं म्हजो बरोबसो जावन आसाय. म्हज्या जिवितांत सबार पुटी हांवें संवसाराचेरच म्हजो बरोबसो दवरला, पूण म्हाका हर एक घडी राखून सांबाळवचो म्हजो बरो गोवळी तूं जावन तूं म्हाका सांबाळताय, राखताय, सदांच तुज्या वेंगेन तूं घेवंक आशेताय. आज हें सत वळखून घेवन सोम्या तुजेर म्हजो बरोबसो हांव थीर करतां. सदांच तुजो जावन हांव जिवच्याक तुजी कृपा म्हाका दी. ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ. ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು नाम सांत्वना. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E30 पान संको 81 पेज नंबर 81 हिम नंबर E30. ಯೇಸುನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ, ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸುನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ. ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. ಯೇಸುನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ, ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸುನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ. ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ, ದಾನಿಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ, ದಾನಿಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. ನಿನ್ನ ಆತ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ, ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ನನ್ನ ನೀ ನಡೆಸಿದೆ. ನಿನ್ನ ಆತ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ, ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ನನ್ನ ನೀ ನಡೆಸಿದೆ. ನೀವೆನ್ನ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾತ, ನೀವೆನ್ನ ಸತ್ಯ ವಚನ, ನಿಮಗೆ ಮಹಿಮೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. ನನ್ನ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾತ, ನೀ ನನ್ನ ಸತ್ಯ ವಚನ, ನಿಮಗೆ ಮಹಿಮೆಯು ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ, ದಾನಿಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ, ದಾನಿಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. ಯೇಸುನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ, ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸುನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ. ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. ಯೇಸುನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ, ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸುನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ. ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ, ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ.
हालेलुया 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 आमचो बरो गवळी जावं समय आमकां दुरांकताय सांबाळताय तुज्या कृपेन तूं आमकां भरताय दैवीक शक्तीन तूं आमकां चलयताय हालेलुया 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 मोगाच्या भावांनो भयणींनो मोन्यो बोकू अवस्वर 3 5व्या वळीतावनू 7वी वळ देवाचें उतर आमकां अशें सांगता सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर तुजेच बुद्वंतकायेचेर पातयेनी दवर नाका सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोदू आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो तुज्याच दोळ्या मुखार तूं बुद्वंत म्हूण लेखी नाका सर्वेस्पराक भियोन चल आनी वायटांतावन पयस सर हे वरवीं तुजे कुडीक भलायकी आनी तुज्या हाडांक घटाय मेळटली मोगाच्या भावांनो भयणींनो आमकां सगळ्यांक भलायकी जाय घटाय जाय आनी ती भलायकी घटाय आमी कशी जोडी जाय म्हणून हांगासर देवाचें उतर आमकां स्वस्थ सांगता 3 संगती थंयसर सांगलेले आसात 3 वाक्य आसात 3 संगती सांगलेले आसात पयल्यान पयलें सांगलेलें आसा सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर तुजेच बुद्वंतकायेचेर पातयेनी दवरी नाका मोगाच्या भाव भयणींनो आमकां सगळ्यांक देवान बुद्वंतकाय दिल्या आमी बुद्वंत जावन आसा आनी आमच्या बुद्वंतकाये वरवीं आमी आमच्या जिवितांत बरे निर्धार घेवंक शकता पूण मोगाच्या भाव भयणींनो देवाचें उतर आमकां सांगता आमच्याच तुज्याच बुद्वंतकायेचेर पातयेनी दवर नाका म्हणून असो अर्थ कितें जावन आसा देवाचेर आमी जो विश्वास दवरी जाय त्या संगतींत आमचीच बुद्वंतकाय आमकां एक अडखळ जावंक नजो खंडीत आमची बुद्वंतकाय गरजेची आमी बुद्वंत आसा जाय जेजून आमकां सांगलां आमी बुद्वंतकाय चला जाय म्हणून आमी उजवाडाची भुरगीं जावं जे म्हूण जेजून आमकां सांगलेलें आसा पूण मोगाच्या भाव भयणींनो जर आमच्याच बुद्वंतकायेचेर मात्र आमी आमची पातयेनी दवरता देवाचेर आमचो विश्वास आमी दवरिना तवळ आमच्या जिवितांत आमी वांगटी वाट धरता देवाची योजना आमच्या जिवितांत कितें आसा तें आमचेच बुद्वंतकाय मुखांतर आमकां समजोवंक साध्य जायना दैवीक प्रेरण सर्गींची जनवाय मोगाच्या भाव भयणींनो आमकां भोव गरजेची जावन आसा आनी केदाळा देवाचेर आमचो विश्वास थीर आसा घट आसा तवळ मात्र ती सर्गींची जनवाय आमी जोडूंक तयार आसता आनी ह्या खातीर पयल्यान पयलें सगळ्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास धरूंक देवाचें उतर आमकां सांगता दुसरें आमकां थंयसर सांगलेलें आसा सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखूंक घेवंक सोदू तो तुजो मार्ग नीट करतलो सर्वेस्परा देवाक सगळ्या आमच्या वाटांनी वळखून घेवचें भोव गरजेचें जावन आसा मोगाच्या भाव भयणींनो आमी आमकां देवान दिल्ली सबार तालेंत आसात देणी आसात ती गळसून आमच्या जिवितांत सबार संगती जोडूंक शकता
ह्या संवसारांत सबार्थराची ग्रेस काय आपणावंक आमकां साध्य जाता. नांव पदवी अधिकार सक्कड आमकां जोडूंक साध्य आसा. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, हे सक्कड आमी जोडटा आसतना जर हे सक्कड म्हाका म्हज्या देवा वरवीं साध्य जालां, देवाच्या कृपे वरवीं आज हांव हें करूंक शकलां, आज हें हांव जोडूंक शकलां, हें साधन म्हज्या जिवितांत वापरूंक शकलां म्हणून जर आमी वळखून घेना मोगाच्या भाव भयणीनो, तवळ सुलाबायेन आमच्या जिवितांत आमी पडोवंक साध्य आसा, वांगटी वाट धरूंक साध्य आसा. त्या देखून देवाचें उतर आमकां स्पश्ट सांगता, सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोदू. आमी केदां देवाक वळखून घेता, आमकांच आमी ताच्या मुखार खालती करता. नाजाल्यार आमी गर्वान हंकारान आमच्या जिवितांत आमी मेटा काडटा आनी तो गर्व हंकार वडपणाची चिंता मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां चड आनी चड नासाच्या जिविताक व्हरता. शिवाय आमच्या जिवितांत आमी ग्रेस सर्गीच्या वाटेन सोमको शकना. तिसरे मोगाच्या भाव भयणीनो, आज देवाचें उतर आमकां सांगता, तुज्याच दोळ्या मुखार तूं बुद्धवंत म्हणून लेखी नाका. सर्वेस्पराक भियोन चल आनी वायटांतावन पयस सर. पयलेंच आमी समजल्या देवान आमकां बुद्धवंतकाय दिल्या, पूण जेदवां हांव म्हाका सक्कड कळीत आसा, म्हाका कोणें सांगची गरज ना असला चिंतपांत हांव जियेतां. तर म्हज्या जिवितांत हांव कितेंय शिकोवंक शकना, मात्र न्ही कितेंय तिदवून म्हज्या जिवितांत जाय जय गरज आसा ती तिदवोनी हांव हाडूंक शकना. त्या देखून म्हजें जिवीत मोगाच्या भाव भयणीनो एक स्टक जाता थंयसरच. आनी आमी जाणा मोगाच्या भाव भयणीनो, उदक एकच कडेन तें रावलेलें उदक आसा जाल्यार तें क्रमेन घाण येवंक सुरू जाता. पूण वाळचें उदक आसा जाल्यार तें नितळ आसता, निर्मळ आसता. आमच्या जिवितांत आमी केदेंच स्टक जावं नजो, खंयच आमचें जिवीत थंयसर रावोंक नजो. बघा, दिसपरती आमी मुखार वचोंक जाय, फुडें आमी सरोंक जाय. आनी ह्या खातीर आमी सर्वेस्पराक भियोन चलची गरज आसा म्हणटा देवाचें उतर. देवाक भियोन चलचें म्हळ्यार आमी कामचें न्ही, तरतरचें न्ही, तसलें भे न्ही, पूण देवस्व म्हज्या जिवितांत सर्वस्व म्हणून वळखून घेवचें. ताचे विने म्हाका जीव ना, म्हाका जिवीत ना. ताचे विने हांव कितेंच करूंक शकना. सांपावल सांगता फिलिपिकरांक बरयल्या पत्रांत अवस्वर 4:13 वळींत, म्हाका बळ दितल्या सुवें हांव सर संगती करूंक शकता. आमचें बळ, आमचे सकत मोगाच्या भाव भयणीनो सौम्यता हांव नेवची जावन आसा. ती आमी दिसपरते जोडी जाय आनी सौम्याच्या सक्तेन केदळ आमी कितें करता तें समीस पोंता पावयता, तें फळादीक जाता. आमची सगळी जिणी फळादीक जाता. तवळ ह्या वरवीं तुज्या कुडीक भलायकी आनी तुज्या हाडांक घटाय मेळटली म्हणटा देवाचें उतर. तर मोगाचे भाव भयणीनो, आज तेच कुडीक भलायकी आनी हाडांक घटाय, आमच्या सगळ्या जिविताक घटाय आनी भलायकी आज आमी मागया सुमेता. आनी ह्या खातीर सगळ्या आमच्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक, सगळ्या काळजान ताचेर विश्वास दवरूंक आनी ताका भियोन चलोवंक एक डिपोर मौनपणी ताची कृपा आमी मागया. पोपोय सक्रामेंतांत हजर आसो जेजू, आमी ताका भावार्थान उलो मारता आसतना आमकां तो आपडूंक आशेता. आमची ते कसलीय पिडा आसा, अस्कतकाय आसा, उणेपण आसा, कितें तत्वर आसा,
ह्या जिविताची कठीण परिस्थिती कितें आसा त्या परिस्थितींत तो आमकां सुटका दिवंक आमचे मदें हजर आसा. आज त्या सोम्याक भवार्थान आमी उलो मारया. त्या कानान स्त्रियेन ताका उलो मारलो. त्या शतापतीन ताच्या साकरा खातीर उलो मारलो. जाहिरान ताच्या दुये पासत उलो मारलो. सबार जाणांनी जेजू लागीं येवन जेजूक उलो मारलो आनी हर एक संदर्भार जेजून तांची ती विनवणी आयकली, तांचे मागणे आयकले, तांकां बरें केलें. तसो जेजू आज तुका म्हाका आपणूक ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आमचे मदें आसा. त्या समयाक आमी उलो मारया. आपड जेजू म्हाका आपड. अमोलीक त्या रक्तान तूं म्हाका तेलाय. गूण कर जेजू म्हाका गूण कर. सगळी पिडा शिडा तूं म्हजी निवार म्हणून भवार्थान ह्या वेळी सोम्याक आमी उलो मारया. आमच्या गायनाच्या बुकांत E42 पेज नंबर 132 E42 मानसंग 132. आपड जेजू म्हाका आपड. अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गूण कर जेजू म्हाका गूण कर. सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. आपड जेजू म्हाका आपड. अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गूण कर जेजू म्हाका गूण कर. सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. पिडे स्त्रियेन तुका भावार्थाना पडले. कस्तलेक तुवें बरें केलें. भावार्थान हांव तुका सोम्या आजा पडटा. पांयां तळा तुज्या सर पडटा. सोम्या जेजू ताळ्याक म्हज्या खांदी. धनिया जेजू मागण्याक गुमान तूं दी. कोरपेची जर जिणयेक म्हज्या सोमिया सदांच वाळो दी. कुरपेची जर जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळो दी. सर्गा संवसारासो जावन आसाय तूं धनी. सर्गी थावन धाड तूं आमचेर देणी. पाटलाव करूंक तुजो सदांच कार्तेपणी. बेसावानी भर आमची चिनी. सोमिया जेजू ताळ्याक म्हज्या खांदी. धनिया जेजू मागण्याक गुमान तूं दी. कुरपेची जर जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळो दी. कुरपेची जर जिणयेन म्हज्या सोमिया
सदांच वाडोव दी आपर जेजू म्हाका आपर अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं थेलाय खून कर जेजू म्हाका खून कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार आपर जेजू म्हाका आपर अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं थेलाय खून कर जेजू म्हाका खून कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार हालेलुया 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 सम्या जेजू तुका उलो मारच्या त्या भुरग्यांचे तूं मागणे आयक हांगासर सम्या सबार भुरगीं तुका उलो मारून आसात पळय सम्या तांच्या कश्टा दुखांत पिडे तांच्या खंत बेजारायेन तूं तांचो आदार आनी आसरो जा हर एक सम्या तांची पिडा तूं काड सम्या तांकां बांदपासांतले सुरखा दी तुज्या दैवीक सक्तेन तुज्या भुरग्यांक तूं भर सम्या तांच्या जिवितांत नवो बरवो सौदेशो कर सर वायटां थावन विघ्नां थावन अनवरां थावन खोटेपणां थावन देवसराच्या सैतानाच्या पासां थावन तुज्या भुरग्यांक सम्या तूं राखून सांबाळवर हालेलुया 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 मगाच्या बाबनीनो ह्या वेळापतीक जावन आमकां मागोवंक सांगिल्ले आमच्या भाव भयणीचो आमी उडास करून तांचे पासून मागया आमच्या कुटुंबांत आमच्या शहरामध्ये कोणी पिडेस्त आसा तांकां ह्या वेळी सम्याक आमी समर्पण दिवया प्रत्येक जावन आज आमी मागतां मर्विन डिसोजा ताच्या दिसा पासून मेकेना फेरावो आनी कुटुंब ताच्या दिसा पासून सिल्विया कुटिन्नो जॉर्ज लोबो मेरी पिंटो विल्सन मथायस जॉयस नोरोना बेनिटा पिंटो अलेक्झांडर डेसा एलिझा डिसोजा मरिल मिशेल डिसोजा वलेरियन डायस सिरिल मॉनिस ह्या आमच्या सर्व भयणीच्या त्या सभापासून आज आमी प्रत्येक जण मागता सांगत आस आमच्या मध्ये सबार जण आस्पत्रेंत आसात जिवितांत एकसुरपणांत आसात निराश जावन कंगास जाल्ले आसात तांचो प्रत्येक जावन ह्या वेळा आमी उडास करया तांच्या पासून मागया आमच्या पापा लिओन ह्या म्हयन्यांत आमकां प्रत्येक जावन शहरांनी सुवार्ता परगड जावच्या त्या ओवरा पासून मिसावा पासून मागोवंक सांगलेलें आसा देवाची बरी खबर परगट करच्या वावरांत आसच्या सर आमच्या भाव भयणीक ह्या वेळी सुम्या समोर आमी दवरया सबार कडेन क्रिस्तांवांक विविध तरांची दोगदोवनी अनुभव करूंक मेळटा त्या आमच्या भाव भयणीक आमी समर्पण दिवया झगड्याचें वातावरण जंय आसा थंयसर शांती समाधान बेगीनच पावस जावच्याक सम्याचो आदार आमी मागया सबार कुटुंबां मोडून आसात त्या कुटुंबा पासून ती आमी मागया हांगासर दैवीक लोतीर मंदिरांत सबार योजना घाल्ली आसात ती वेळार पंथा पावच्याक सम्याचो आदार आमी मागया सांगता सर हांगासर जावच्या मिसावांत सबार आमची भाव भयणी भागीदार जाल्यांत
सर आमच्या दानीक हिता चिंतकांक पात्रोनाक ह्या वेळी सोम्या आमी तुका समर्पण दिता तांचे तांच्या कुटुंबाचे तुझे दराळ आशिर्वादा वत म्हणून आमी मागता तशेंच ह्या हप्त्यांत हांगासर कन्नडा रितीर जावन आसा ह्या रितीन भाग घेवच्या सर भाव भयणीक तशेंच मुखल्या हप्त्यांत हांगासर एक विशेष रितीर डिवायन डिसायपलशीप रिट्रीट आमी सोम्याचे खरे शिस्त जावन जिवंक आमकां तयार करचें आसली ते विशेष रितीर इंग्लीश तशेंच कोंकणी भाशेंत ह्या रितीन भाग घेवच्या सर आमच्या भाव भयणीक सोम्या तुका आमी समर्पण दिता आमकां हर एकल्यांक तुजे साक्षी जावंक तुवें आपयलाय सोम्या तुवें म्हळें तुज्या शिसांक पवित्र आत्मो तुमचेर आयलेल्या वेळार तुमकां नव्यान बळ मेळटलें आनी तुमी जेरुसलेमांत जुदेयांत समारियांत आनी संवसाराच्या पंथान पंथ म्हजे साक्षी जातल्यात सोम्या ह्या वेळार तस पवित्र आत्म्या बसत आमी मागता जशें तुज्या शिसांचेर पवित्र आत्म्या पाठोवन तुवें तांकां तुजें बळवंत साक्षी केलें तुज्या राजा खातीर वावरूंक सोम्या तुवें तांकां बळवंत केलें धैर्यान भरलें दैवीक सक्तेन तांकां बरोवन सोम्या तांचो सगळो जीव तुका समर्पण दिवंक तुवें फाव केलें आज तीच कृपा आमकां तूं लाभय आमी सदांच तुजी जावं जिवोवच्याक सोम्या तुजी कृपा आमकां दी पवित्र आत्म्याक आमी ह्या वेळी उलो मारया हे पावन आत्मा तूं आ हे पावन आत्मा तूं आ पावनात्मा तू आ है पावनात्मा तू आ हे पावनात्मा तू आ हे पावनात्मा तू आ मुझे वरदान देने जीवन देने है पावनात्मा तू आ मुझे वरदान देने जीवन देने हे पावनात्मा तू आ है पावनात्मा तू आ है पावनात्मा तू आ हे पावनात्मा तू आ हे पावनात्मा तू आ पवित्र आत्मा ते सोम्या आमकां दैवीक सत्ता उगडापी करता पवित्र आत्मा ते तो आमकां खरी बुजवण दिता पवित्र आत्मा ते तो आमकां दिसपट्टे मार्गदर्शन दिता दैवीक प्रेरण लाभोवन आमकां चलोवन व्हरता त्याच पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया मुझ में प्रेम की बाती जला प्रेम की बाती जला मुझ में प्रेम की बाती जला प्रेम की बाती जला है मुक्तिदाता शांति प्रदाता है पावनात्मा तू आ हे मुक्तिदाता शांति प्रदाता
हे पावनात्मा तुआ, हे पावनात्मा तुआ, हे पावनात्मा तुआ, हे पावनात्मा तुआ, हे पावनात्मा तुआ. आमच्या जिविताचो सतर असो खाळोक सम्याक आमी समर्पण दिवया. स्वामी म्हणटा कोण म्हजे सरशीन येता तो केदींच काळोख चलचो ना, ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. पवित्र आत्म्या थंय उजवाडाच्या आत्म्या थंय आमचो स्वामी आमकां ताच्या उजवाडान भरता. सताच्या उजवाडान, मोगाच्या उजवाडान, शांती समाधानाच्या उजवाडान तो आमकां नटयता. तर त्याच पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया. मुझ में जीवन की ज्योति जला, जीवन की ज्योति जला, मुझ में जीवन की ज्योति जला, जीवन की ज्योति जला. हे मुक्तिदाता शक्ति प्रदाता, हे पावनात्मा तुआ, हे मुक्तिदाता शक्ति प्रदाता, हे पावनात्मा तुआ, हे पावनात्मा तुआ, हे पावनात्मा तुआ, हे पावनात्मा तुआ, हे पावनात्मा तुआ. मुझे वरदान देने, जीवन देने, हे पावनात्मा तुआ, मुझे वरदान देने, जीवन देने, हे पावनात्मा तुआ, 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 हे पावनात्मा तुआ. जेजूच्या बो पवित्र आणि अमोलिक रक्ताचे संरक्षण आमचेर, आमच्या कुटुंबाच्या संसाधनाचेर, आमच्या घराचे जाग्याचेर, तशेंच आमच्या सर्व शेतापाटाचेर, वायवाटाचेर, आमी आतां घेतल्या सर योजनाचेर आतां आमी मागून घेवया. सोम्या जेजू, तुझ्या भोव पवित्र आणि अमोलिक रक्ताचेर हांव परिपूर्ण विश्वास दवरतां. तुझे अमोलिक रगत म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाच्या संसाधनाचेर म्हज्या घराचेर, जाग्याचेर, हांवें आतां घेवच्या सर कामाचेर शेणावन आमचे संपूर्ण संरक्षण आज हांव जोडून घेता. सोम्या जेजू, तुझ्या भोव पवित्र रक्ताच्या सक्तेने म्हाका म्हज्या कुटुंबा संसाध्यांक सर पिडेंतलें, सर वायटांतलें, विघ्नांतलें, अनवरांतलें, पातकांतलें, सैतानाच्या दुस्मनाच्या पासांतलें
आकस्मीक ना तयार मरणांतल्यान जे कितें तुज्या सर्गींच्या राजा विरोध वेता त्या सर्व सक्तेंतले संदर्भांतले तूं राखून व्हर. सोम्या जेजू, तुज्या अमोलीक रक्ताच्या बळान आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तुजी जनवाय, गिन्यान आनी धैर्य म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाचो सद्यांक फावो कर. सोम्या आमचो भावार्थ तूं थीर कर. दिसपरतें तुजें उतर आयकूंक, तुजें उतर वाचूंक आनी समजून घेवंक आनी सदांच तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक जाय आशिल्ली कृपा आनी सकत सोम्या तूं आमकां लाभय. आमच्या जिणेंत तुजी खुशी सदांच जाणा जावंक आनी तुज्या खुशे प्रकार तुजो आनी पेल्याचो निस्वार्थरान मोग आनी सेवा करून जियोंक सोम्या आमकां तुजी कृपा दी. अशें हें संवसारी पैन काबार जातस सरकार ससनीक सुख म्हाका आनी म्हज्या सर कुटुंबा सन्यांक तूं फावो कर म्हणून तुजे लागीं आमी परतून मागता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वखणी तुका जेजू. सोम्याचे आशिर्वाद घेवचे खातीर आतां आमी आमकां तयार करया. येद्या व्हडा सक्रामेंताक सस्तांक नमान करुया म्हणलें गीत गावन आमकां आमी सोम्याक समर्पण दिवया. येद्या व्हडा सक्रामेंत सस्तांक नमान करुया. उर्विल्या त्या रुपां अव्योरिती आदार्या सोलवोन वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थ्याचे बळ दिव्या. जशे बापा तशेंच पुता उल्हासाची स्तुती जावं. पदवी महिमा ससना ससना एका स्थळ्या हर्षिता. तुका दोगांयच्या स्पिरिता समासमी नावार्ता. आमेन. प्रार्थुया. ये सोम्या या विची सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टा मरणासो पुन्हा जिवंतपणाचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सर्वनेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. आमच्या कुडीची पिडा दूख आनी समस्या तुका आमी आज भेटयता. आमची दुखां पुसून काड. आमचे कुडीचे घाई थांबय आनी आमी मतीन आनी कुडीन सुसुडीत जावन तुज्या राजा खातीर वावरूंक आमकां तूं फावो कर. तूं जियेता आनी राज करता ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्याचे आशिर्वाद आतां आमी स्वीकार करया.